दिसांक कितें तरी कंप्लेंट दिल्लो कलेक्टरा बद्दल सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलिसान सगळ्यांक कंप्लेंट दिल्लो बाबा जुवारी नगर हें सामकें ब्रिडींग एरिया आसा हे रोहिंग्या बांगलादेशी यांची ब्रिडींग एरिया कित्याक जुवारी नगर जेन्ना जो मनीस पळय ह्यातून घुसता तो थंयच्यान बेगीन भायर सरना आनी तांकां थंय रेडीमेड सगळें आयज सगळी तांकां फॅसिलिटी जी आहे पळय न्हू ती पंचायतींतल्यान मेळटा आनी जे ऑथॉरिटी आहा पळय न्हू तेंची कार्डां इलेक्शन कार्डां दुसरी आधार कार्डां ही सगळी रोखड्यार रोखडी गावता मेन सांगपाचें म्हणल्यार जुवारी नगर आयज फेक बर्थ सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन चल्लेलें आसा आनी हेजो पुरावो आयज पासपोर्ट ऑफिसर जे सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा पळय तेणी पंचायतीक धाडलेले आसा की पंचायत सांकवाळे पंचायतीच्या नांवान आयज फेक बर्थ सर्टिफिकेट चल्लेले आसा आनी जे 40-40, 50-50 वर्सांचे मनीस ओल्ड हेंची आयज बर्थ सर्टिफिकेट फेक जुवारी नगराचे चल्लेले आसा आनी हे जे सगळे डॉक्युमेंट लावन हांवें पुलिसांक DSP SP हांकां कलेक्टर हांकां सगळ्यांक कंप्लेंट दिल्ली आसा आनी आतां सरकार म्हणटा आमचो हे कोण ते PFI आनी कितें अशी जुवारी नगर आयज जर पळोवपाक गेल्यार जाल्यार मॅक्झिमम आयज तुमकां मेळटलें आनी हे स्क्रॅप हड्ड्यांचेर म्हाका दिसता कोणूच एक्शन घेवपाक ना कित्याक हेंचो गॉड फादर कोण तर ते स्क्रॅप हड्डे पळय जुवारी नगर इलिगल चल्लेले आहा पळय न्हू हितून आयज हे सगळे लोक भरलेले आसा म्हाका हांव पुराव्या सकट सिद्ध करपाक शकता पयलीं पूण सरकारान तितून म्हाका तेका दी जाल्यार हांव तांकां येवन दाखोवपाकूय शकता की सरकारान हेजेर एक्शन घेवची आनी हेंचे जे पळय कोण हेंची गॉड फादर आसा हेंकां आयज बर्थ सर्टिफिकेटी आधार कार्डां रेशन कार्ड करून दिता पळय न्हू हेंकां जर धरलें जाल्यार सगळे गावतले हे कितले लोक पळय आयज जुवारी नगर जे भरलेले आहा रोहिंगी बांगलादेशी हेंचेर आयज कोण एक्शन घेवपाक सोदिना कित्याक जुवारी नगर येयलोच मनीस आयज हात घालपाक सोदिना तेन्ना हांव सरकारान मागता तुमकां जर खरेंच तुमची इंटेंशन क्लीन आसा जाल्यार जुवारी नगर पुलिसांक डायरेक्शन दिवचें आनी स्क्रॅप हड्ड्यांनी सगळ्यांनी रेड मारून तांकां सगळ्यांक अरेस्ट करचें आनी तेंचे कडल्यान डॉक्युमेंट व्हेरीफाय करून घेवचे.